पार्टी खातीर हो एक बरो आनंदाक क्षण. एक जगान वर्ल्डार नामना आशिल्ली एकमेव भारतीय जनता पार्टी जी रजिस्ट्रेशनान भितर म्हणजे डिजिटली रजिस्टर्ड केल्ली. म्हणजे अशें बेश्टे पेपरार बरोवन अशें बोगस बिगस कांय न्ही. एक 15 कोटी मेंबर आशिल्ले आनी अजुनूय मेंबरशीप वाडटा, कारण महाराष्ट्रान मेंबरशीप आनी अनेक जाग्यार इलेक्शन आशिल्ले कडेन जावना आशिल्ली ती मेंबरशीप वाडटा. अशी 15 कोटी सदस्य आशिल्ली पार्टी आनी इतलेशे गोंयान 4.5 लाख पर्यंत मेंबरशीप पाविल्ली आशिल्ली पार्टी. त्या पार्टीचो हांव एक सादो कार्यकर्तो आयज ह्या पदा पर्यंत पावला. हे सगळ्या गोंयचे जितले जुने नवीन हे सगळे जे कार्यकर्ते आसा तांच्या सगळ्या कार्याच्या फळाचेरच पार्टी निवडली जाल्ली आसा. म्हणून हांव तांचो पयलीं सगळ्यांत उपकारी आसा आनी खूब खूब बरें दिसता. आनी ह्या क्षणाक हांव मुद्दमून याद करतलो की सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर आनी त्या वेळा पासून श्रीपाद नायक, पार्सेकर, आंबेडकर आनी बाकीचे सगळे मालगड्यांनी ही पार्टी जी पळय फुडें व्हेल्या त्या परंपरेक कायम ह्या पार्टीचो ध्वज आसा, धुरो आसा ते यशस्वीपणे व्हरपाक खातीर हे सगळे फाटले आतांचे आनी नवीन आतां आनी येणारे सगळे जे कार्यकर्ते आसा तांचे सगळे फुडें वचपाक जाय. सर 7 नांव काडलेली तेन्ना तुमकां विश्वास आशिल्लो तुमी जातले म्हणून? ते हांव प्रत्येक वेळाचेर समजा कोणाचें नांव आयलें सुद्दां पार्टीची एक संघटनात्मक प्रक्रिया आसा आनी त्या प्रक्रियेचो भाग म्हणून जो कोण जाता तो आनंदान स्विकारता. आनी तातूंत भितर कोणाचें जालें हाचें जालें ताचें जालें हातूंत कांयच दुख्ख ना. अशें फाटल्या वेळारय म्हजें आशिल्लें, पण तशें हेंच ना, कारण आमी त्याच जोमान त्याच जिद्दीन त्याच नेटान फुडें चलत आसा. कारण ही पार्टी तुका ती उर्बा दिता, कारण ह्या पार्टीचे तत्वां, पार्टीचे ध्येय धोरणां आनी पयलें राष्ट्र, दुसरी पार्टी आनी तिसरो तूं स्वता ह्या तत्वाचेर ही पार्टी चलता. आनी ताजो हांव एक भाग आसा, म्हाका अभिमान आसा आनी म्हणून हे सगळे ज्येश्ठ श्रेश्ठांचें मार्गदर्शन आसा. ओके, आता येवपाच्या काळान जेसी इलेक्शन आसतलें, मागीर परत असेंब्ली इलेक्शन जातलें. हेच्या पयलीं आमी पळयलें की जेन्ना प्रेसिडेंट इलेक्शनाचे चर्चा सुरू जाली तेन्ना म्हणटाले की जे एक्स प्रेसिडेंट आसा म्हणजे आतां भायर जाता ते बरें पडटलें इलेक्शन जिखपाक खातीर, न्यू प्रेसिडेंट आसा दिवचे न्हू. सो हे चॅलेंजीस तुमी कशें पळयता? इलेक्शनां हो एकच प्रश्न ह्या पार्टी फुड्यान आसना. संघटन वाडोवपाचें, संघटनाच्या मार्फत एक नवीन कार्यकर्तो तयार करपाचे आनी जो कार्यकर्तो ह्या राज्याचेच न्हय तर राष्ट्र उबारणीसाठी तयार करपाचें हें काम संघटनेचें आसता. आनी म्हाका दिसता ते संघटनेच्या हातूंतल्यान नवे मुशींतले नवे कार्यकर्ते घडचे जे अशे मनोहरभाई सारके, श्रीपाद नायका सारके, म्हणजे हांव व्हडली आनी कांय नांव घेयना, हांचे सारके तयार जावचे, तांचे आदर्श दोळे घेवन हें संघटनेचें मुख्य काम आसता. म्हाका दिसता संघटना सदृढ जर जाली जाल्यार सगळीं इलेक्शनां, सगळीं ध्येय जें आसा तें साध्य करपा खातीर बांदिल्लें आसा. सो आय फील संघटन, ऑर्गनायजेशन हें घट जावप हें म्हत्वाचें. थँक्यू बरें करून. कॉंग्रॅच्युलेशन. थँक्यू.